सर्वेस पोर तुमचे सवे आसु तुमचे सवे आसु जुवावा परमणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या येशून जुदेवांक म्हणले तुम्ही तुमच्या निरोप्यांक जुवावाशी पाठयले आनी ताणी स्वता विशीं गवाय दिली हांव मनशाचे गवायकेचे दवरलेलो ना पूण हांव असो उलयलां जाल्यार तुमच्या तारणा पासत उलयलां जुवांव एक जोळटो आनी लोकलोकी दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें पूण म्हाका आसा ती गवाय जुवांवाचे गवायके परस व्हड जीं कामां बापान म्हाका संपादूक दिल्यान हांव करतां तींच कामां बापान म्हाका पाठयलां म्हूण म्हजे विशीं गवाय दितात येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये तुका ख्रिस्ता